आमची बरी भशेन जाली. सगळे मेंबराचे जे कितें आसले तेमगेले असले कितें तेंचे इश्यू आसले ते आमी सगळ्यांनी तेंचे आयकोन घेतले. आनीक तेंचे जे कितें मेंबराचे जे कितें इश्यू आसा ते आमी परत मिटींग येता म्हळ्यार सगळे फॉलोअप करतली आनी ते सगळे आमी तेंचे सारखे आसता तशें तेमकां आमी जे तेंच्यांनी आमचे फुड्यान मांडला ते आमी तेंकां येता ती परत मिटींग म्हळ्यार आमी तेंचे सॉल्व करून आमी तेंचे फुड्यान दवरतली, मेंबरांक सांगतली. मेन अशें म्हळ्यार एक 15 फायनान्साचो मेंबराचो एक चड तेमचो इश्यू आसलो. कशें आसा 15 फायनान्स हो आमकां प्रत्येक वर्सा येयल्लो आसा. आनीक फाटली टर्माक कितें जाल्लें आसा की जी कामां आसा ती जी कोणी अपलोड केल्ली तेंगेल्योच फायली त्यो फुडें वचोन मेंबराची कामां जाल्ली आसा. तेका लागून जे कोणाची मेंबराची कामां जर जाली ना ते आमी आतां कितें करतली जी फाटली कोणी कामां केल्ली आसा चड केल्ली आसा ती आमी तेंकां मातशी फाटीं दवरून आमी जी आमची मेंबराची कामां जालना आसा तेंची आमी कामी फुडें घालतली आनी आमी ती तेंची कामां करतली. कॉन्ट्रॅक्टराचो इश्यू आसलो तो आतां आमचे फुड्यान मांडलो आसा. आमी तेका कॉल करून आमी तेका सांगतली. काही मेंबर म्हणटात की तेंचे कितें मिनट्स कन्फर्म जावना लास्ट मिटिंगेचे अशें कितें तरी इश्यू आसले ते कितें जालें? कशें आसा मिनिट्स कन्फर्म जावना तेंचो इश्यू आसा की टायमार मातशें आनी एक थोडेशे बेगीन जावपा जाय आसलें म्हणून. पूण जर अशी जाला जाल्यार आमी आतां येता त्या मिटिंगेक आमी तेंकां सांगून ते आमी मेंबराची जे कशी तेंच्यांनी मांडला ते आमी तितल्याच दिसा भितर पयलीं तेमकां आमी दिवपा लायतली. तो एक कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा एक कॉन्ट्रॅक्टर जे काम एवरी टायम तेगे कामाक डिले जाता आनी दुसरी तेजें काम म्हाका दिसता तो एवरी कामाक तेगे खंय ना खंय तरी तो क्वेरी काडून तो कोर्टाक व्हरता मागीर सीओ वचचें पडटा म्हणटकीर ते इश्यू जाता म्हणटकीर त्या कॉन्ट्रॅक्टरान खूब त्रास केले हांगा म्हणटकीर ते ब्लॅकलिस्ट करचो त्या कॉन्ट्रॅक्टराक म्हणून एक रिक्वेस्ट आसली मेंबराची. आनी कुडचडीच्या झेडपीन ताणें कितें तरी म्हटलें की आपण ऑपोजिशनान आसा म्हणून कितें तरी अशें ताणें एक विशय केल्लो. मातशें क्लियर करा. तेणे आपूण विशय तसो व्हेलो पूण एक्चुली हांगा सांगपाक आमच्या RIDचो म्हणजे आमचो डेव्हलपमेंट रूरल डेव्हलपमेंट फंड्स आमचो जो येता तो आयज म्हणल्यार आमच्या जिल्ला पंचायतीचे 4 वर्सां जालीं इक्वली डिवायड जाल्लो आसा. केन्नाच खंयचीच पार्टी ही पार्टी आनी ती पार्टी म्हणून आमी केन्नाच पळयला आनी आमच्या गव्हर्मेंटान सुद्दां दिता आसतना आमकां इक्वली दिलो आसा. सावथ गोवा आमचो इक्वली डिवायड जालो आसा. म्हाका दिसता नॉर्थ गोवा उलयना सावथ गोवा. आनी फक्त 15 फायनान्साचो जो फंड्स आसा तो फंड्साक आमी जेन्ना फर्स्ट टायम आमकां 15 फायनान्स आयिल्लो 3 वर्स फाटीं तेन्ना अपलोड करता आसतना टेंटेटीव एक अमावंट घालून अपलोड करप आसता. तो मातसो तेंचो थंय चुकलो म्हणटकीर तेणी तो त्या तरेन तेंचोच न्ही तो चुकलो त्या भितर आमचे BJPचे सुद्दां आमचे 1-2 जाण मेंबर आसा म्हणटकीर तेणी तशी हें उलोवप हें सारकी न्ही की पार्टी वायज हें केलें म्हणून तितून भितर चुकलो. तेन्ना फर्स्ट टायम आमकांय तेन्ना खबर नासली 15 फायनान्साचो तो अपलोड कसो करप तो तेन्ना BJP आनीक सगळे 2-3 मेंबराचे अशे चुकले आसा. तितून आमचे सगळे पार्टीचे आसा म्हणटकीर तो तसो विशय नासलो जशी ती व्हरता तशी तो विशय आसलो की ते घालता आसतना अपलोड जाता आसतना चुकले. ओके. आनी एक प्रश्न तुमचें कितें जिल्लाचे भवन कितें बांदपाचें कितें हें आशिल्लें न्ही प्रपोजल ते सुरवातेक सांगलें पूण आजून म्हणल्यार त्या हेजेर आमचें कांय जालें ना. आनीक मुखार व्हरपाक आमचे सदांच आसा ते प्रयत्न आसा आनी आमी CMA फुड्यान आमच्या गव्हर्मेंटा फुड्यान आमच्या दोतोरा फुड्यान आमी प्रत्येक खेपे मांडला आनी परत ते मांडटले आमी आनी त्या प्रमाणे आमी रिक्वेस्ट करतले. आमकां जिल्ला भवन एक जाय हें आमच्या CMAनी सांगलें आसा आनी आमकां दिता म्हूण सांगलां. फुडल्या मिटिंगेक थँक्यू.